सगळ्यांक येवकार। आयज आमी परतून आमच्या आस्कोवान जो DMCचो हो रोड सकयलसून येता, कांय दिसा पयलीं 1-2 म्हयन्या पयलीं हो इशू आनी हो विशय आमी घेतलेलो आमच्या मिडिया थ्रू। आनी तो विशय म्हणल्यार हांगासर एक इन्सिडंट घडलेलो, एक एक्सिडेंट जालेलो। वयरसून रिक्षा पडलेली, त्याच्या भितर 2 पॅसेंजर आसले। ते पॅसेंजरी दोगूय बायलो आसल्यो। तांकां दुखापत जाल्ल्या कारणान मागीर तांकां ताबडतोब हॉस्पिटलान येयले आनी तेंचो इलाज केलो। आनी आमकां कोणी सांगलेले कारणान आमी मागीर ह्या स्पॉटार पावलेले आनी आमी हो विशय घेतलेलो, हो इशू एक्सपोज केलेलो। आनी तेन्नाच आमकां सकयल आमची शिवोलेची MLA जी दिलारा लोबो आसा ती मेळ्ळी। आमी तिका हो प्रश्न मांडलो, कित्याक हो इशू खूब गंभीर आसलो आनी लोकांचो जिवा आनी मरणाचो प्रश्न आसलो। तेका लागून आमी तिका इशू हो मांडून तिका ह्या स्पॉटार आमी हाडलेली आनी तिका सांगलेलें हो इशू केन्ना सॉल्व जातलो, केन्ना रिजॉल्व जातलो। तिणें आमकां सांगलें आपल्याक टायम दिया, आपूण हें कितें तें सॉल्व करता, हेजेर इशूचेर सोल्युशन काडटा म्हणून। मागीर आमी परतून पंचायतीन गेले आनी आमी फॉलोअप घेताले ह्या इशूचेर। आमी सरपंचा कडेन वचून बसताले, आमी सरपंचाक मागणी करताले, सरपंच हो इशू केन्ना सॉल्व जातलो पळय। MLA जर आमच्या लोकांचे जर कानार घेयना जाल्यार तूं तरी हे गांवचो नागरीक म्हणून तरी एक हे इशू सॉल्व करपाक हे कानार आमच्या घे आनी जाता इतले बेगीन हेजो सोल्युशन काडपाक तूं कितें तरी प्रयत्न कर। सो मागीर जो सरपंच आमचो आसा हनुमंत नायक आस्कोवचो, तेजी आयज आमकां तोखणां करचें कशें दिसता। कित्याक काय म्हणचे खूब फावटी आमी तेका ह्या व्हिडिओन जावं खुबश्या व्हिडिओनी आमी खुबशे तेजेर अशे एटॅक केलेले आसा। म्हणजे जे इशू गांवचे बद्दल आसले, जेन्ना आमी उलयताले लोकांक दिसताले की आमी फक्त सरपंचाच्या अगेन जावं MLAच्या अगेन जावं खंयच्या डिपार्टमेंटा अगेन उलयतात, पूण आयज जेन्ना हें काम बरें सुरक्षीत आनी गांवच्या हितून आमच्या गांवच्या लोकांच्या हितून जर तें काम बरो भशेन आनी बरें सुरक्षीत जालां जाल्यार आयज सरपंचाची आनी ह्या डिपार्टमेंटाची तोखणां करपाची गरज आसा। स्पेशली आमी थँक्यू म्हणटा आमच्या सरपंचाकूच, कित्याक सरपंचान जें आमकां उतर दिलेलें आपूण आनीक 2 दिसाचे भितर हेजेर तुमकां तोडगो काडून दाखयता, रिजॉल्व करून दाखयता। सो खंय तरी ते 2 दिसांचो टायम आमकां तर दिसलो जी सरपंचान 2 दिसांनी आपूण रिजॉल्व करता म्हटलेलें तें तेणें उतर तें पाळलेलें आसा। आनी परतून जेन्ना आमी सरपंचाक मेळपाक गेल्ले पंचायतीन, आमचे थोडे विलेजरूय आसले 2-3 जाण, आयज ते ना फेस आहा म्हणून भाजन। सो तेन्ना सरपंचान सांगलें हें प्रपोजल आमी जें आपूण फॉलोअप करता वचून जावं MLAक सांगून जावं कशें कितें आमकां तें खबर ना, पूण तेणें फॉलोअप घेतलेलो। आनी आयज तेज्या ह्या लिडरशीप खाला जो सरपंच आसा तेज्या लिडरशीप खाला आयज तेणें हें काम बेगीन करून सुरक्षीत करून आयज हें काम करून घेतलेलें आसा। आनी तेका खरेंच आमी देव बरें करूं म्हणटा की हें काम आमचें जालें, हे लोकांक खातीर लोकांच्या फायद्याक लागून, कितें आनी फाल्यां खंयचे एक्सिडंट जावं इन्सिडंट हांगा घडचें ना। आनी अशेंच जे कार्य आनी जे काम आमचे पंचायतीन हेज्या पयलीं केलेलें आसा हेज्या फुडें अशें कंटिन्यू जावचें। आनी आमी थँक्यू म्हणपाचें कारण अशें की जेन्ना कोण कितें बरी गोश्ट करता, गांवच्या हितवान करता, गांवच्या लोकांक लागून करता, जाल्यार तेजी तोखणाय करपाची सारखी आसा। तेका थँक्यू म्हणोवपूच जाय। तेका लागून आमी हे वताच्या काळान आमी आयज येयल्या। स्पेशली हें काम 1-2-3 दीस पयलीं हें कंप्लीट जालां। सो आमकां दिसलें खंय तरी व्हिडिओ करून लोकांकूय सांगचें की बाबा जेन्ना कोण तरी फुडें सरता जाल्यार तो इनिशिएटीव लोकांक लागून, लोकांच्या हितवांक लागून जाल्यार हें काम जाता। आनी आमी लोकांकूय देव बरें करूं म्हणटा, सगळ्यांक की प्रेस भावांकूय की तेन्ना ते प्रेस भावूय येयल्ले आमचे, सगळ्यांनी हो व्हिडिओ विशय सगळ्यांनी मेळोन हें करून फुडाकार घेतलेलो। आनी परतून एकदां आमच्या आस्कोवचे पंचायतीक आनी तशीच पंचायतीची ज्यो कमिटी आसा जेंच्यांनी फुडाकार घेवन हे सरपंचाच्या अंडर हे फुडाकार घेतलेलो, तशें PWD आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। आनी परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।